आयज खूब दिसांनी आमच्या शेतान येयल्लो आनी पळयल्यार सगळ्या वाटेन धवेच जाल्लेले आसा आनी अळमी जी आसा ती फुल्लेली आसा. पळोवन सामकें पिकासांव जालें. अळमी खूब दिसांनी शेतान येयल्ल्या कारणान हे पळोवंक मेळोंक ना. पूण मागीर सामकेंच एक रिसर्च करून पळयली ह्या अळम्यांचेर जाल्यार लागीं वचून पळयलें आनी रिसर्च केलें जाल्यार पळयलें की ही अळमी जी आसा ती विशारी आसा. खुबशे लोक खास करून फाटल्या दिसांनी सावंतवाडी बी ही विशारी अळमी खावन दुयेंत पडले आनी हें आसा की इतली अळमी विशारी आसा की भितर ही खाल्ल्या उपरांत फूड पॉयजनींग जाता. आनी आमी पळयलें फाटल्या दिसांनी जी अळमी खावन आमी न्यूज आयकलां आसतली अळमी खावन कितलेशेच लोक हॉस्पिटलान गेले ती ही अळमी जावन आसा. सो गायज स्पेशल व्हिडिओ हेकाच लागून काडला की अळमी जी आसा ती काडटना आयडेंटिफाय करात. ह्या दिसांनी श्रावण म्हयन्यान ही खुबशी अळमी आसा ती आतां फुलोवंक लागलेली आसा. कारण आतां वोत जे आसा ते भरपूर पडोंक लागलेले आसा आनी पावस आसा कमी जाल्लो आसा. ताका लागून ही अळमी जी आसा ती खूब फुलोवंक लागलेली आसा. सो गायज ही अळमी काडटना आनी जावं खाताना काळजी घेयात आनी टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ. थँक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ.